जीएमआरच्या रिक्वेस्टा प्रमाण पेडणेच्या टॅक्सीवाल्यांनी नंबर प्लेट ब्लू करपाक मान्यताय दिल्या. तशे केल्यार तेंका विमानतळार स्टँड मेळटलो. येरादारी विभागाचे तशे मान्यता पत्रय थळाव्या आमदारान टॅक्सीवाल्यांक मेळोवन दिला. देखून पहिली लढाय जिखिल्ल्याची खोशी सगळ्यांनी उक्तायल्या. स्थानिक आमचे आहा पेडणेकार, तेंका एक स्टँड जाल्लो येल्लो प्लेट तो काउंटर जाल्लो. तेका लागून ही तेंचे आंदोलन चालू आसलें. खूब तेप जालो, आतां ना म्हणल्यार 3-4 दीस जाले आंदोलन चालू आसलो. आनी तेंच्या आंदोलनाक हांवें साथ दिल्लो तेंका. आनी आयज हो जो स्टँड आनी हो आमचो पेडणेकारांक हे मेळ्ळो आहा, तो एकूच हेका लागून आमच्या प्रमोद सराक लागून आमचो CM तेणी आयज हे आमचे पेडणेकारांचे आमचो आनी म्हाजो म्हाका दिसता मान राखलो. कित्याक तेंच्यांनी आमकां ते प्रोमीस केल्ले आनी ते आयज आमकां फुलफील करून दिल्ले आसा. तेंचें कन्फ्युजन जाल्लें येल्लो आनी ब्लॅक तितून. काल रातीत तेंचें डिसिजन जाल्लें कितें आमी ब्लू कॉन्सेप्ट करया. ब्लू म्हणजे कितें, जे येल्लो आनी ब्लॅक आहा पळय तो कलरूच चेंज जातलो, बाकीच्यो फॉर्मेलिटी सगळ्यो सेम आसतल्यो. ते तेका कन्फ्युजन जाल्लें आमच्या हे आमच्या ड्रायव्हर आमच्या पेडणेचे भाव सगळे. तेका लागून ते कन्फ्युजन तेंचें हें दूर करपाक तेंकां जाय आसली ती आमच्या ट्रान्सपोर्टा कडसून ती एक लॅटर जाय आसली. कित्याक खऱ्यांनीच ते आमचे हे सारके आहा काय म्हणून ते आयज तेंकां हांवें लॅटर ते दिल्ले आसा. आयज जर आमकां टॅक्सी काउंटर जर गावलो जाल्यार फुडले इश्यू आसत ते लँड लुजराचे नोकरी संदर्भान हे आमी सोडोवं शकतो अशें तेंकां आमी आश्वासन दिल्लें. हो लढो आजून टॅक्सी पुरतो जरी आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें, पूण बाकीचे इश्यू आसात ते आमकां फुडें व्हरोंक जाय. पूण ह्या सगळ्या एकंदरीत आयज म्हाका खरंच मनापासून एक आनंद दिसता आनी बरें दिसता की आयज खऱ्या अर्थान पेडणेकार पक्ष विरयत जावन आयज एकजुटीन येयले आनी हो लढो उबारून आयज सरकाराक सुद्दां ह्या पेडणेकारांच्या फुडें नमते जावचे पडले. पूण तुमी जर म्हाका आदोगाद म्हणून एक विचारशात जाल्यार आय एम नॉट फुल्ली सॅटिस्फायड टील वी गॅट अ काउंटर बाय गव्हर्मेंट नोटिफिकेशन. सरकाराचे वतीन केल्ली मागणी टॅक्सी युनियनान मानून घेतली. ते विशीं सरपंचा सयत टॅक्सीवाल्यांनी सरकाराचे उपकार मानल्यात. आदी आयकात सुदीप तामणकार, सरपंच सुबोध महाले आनी टॅक्सी धनयांग. GMR-च्या एक रिक्वेस्टा प्रमाणे जो येलो ब्लॅक कलर पळय आहा थंय येलोच्या जाग्यार ब्लू कलर प्रायवेट एअरपोर्ट आसल्यान सरकाराक एक कंडिशन घातला ते आमकां मान्य आहा. पेंटाचो कांयच इशू ना हांगासर, फक्त इशू आहा पळय तो परमिटा मेळोन सगळ्यांक रिजनल ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटींतल्यान पोटापाणयाचो विशय आहा तो सगळ्यांचो सुटपाक जावो. कित्याक ही टॅक्सीची म्हणटा पळय ती शेवटची संदी आसली. लँड लुजर आहा तेंकां अजून कॉम्पेन्सेशन मेळोंक ना, नोकऱ्यो मेळोंक ना, आनी शेवटची ही संदी खंय तरी हाती भायर वयताली. म्हणून ह्या वेवसायांतलो एक वेवसायीक म्हणून तेंकां गायड करपाक हांवें हांगासर पावल दवरलेलें आनी तेंच्या वांगडा अवेरनेस करपाक सगळ्यो मिटिंगो बी आमी घेतलेल्यो. हितून राजकारण किंवां कांयच नासले. दुर्दैवान कितें आहा, सरकारान ते खूब ताणून धरले. सरकारान शेवटी पळय तेंचो आयज विजय ठरलो. कित्याक तेंकां खूब फोर्स केलो की तुमी एपाक GTDC जॉयन जाय किंवां एपाक जॉयन जाय. पूण आमी जे मागताले ते शेवटी कायद्यान मागताले, नाजाल्यार आमी खंय तरी कोर्टाक सुद्दां वचपाची तयारी दवरलेली. पूण तो पर्यंत सरकारान पाळी हाडली ना. आमदाराच्या थ्रू तेंच्यांनी करून दिले. खंय तरी आयज आमदाराचे एक तेंच्यांनी मान जी आहा ती उज दवरली आनी खंय तरी न्याय जो तेंकां मेळपाक जाय आसलो पळय तो बऱ्यापणान मेळ्ळो. म्हणजे कोर्टाक हेका न वयता मेळ्ळो, हितून आमी समाधानी आहा. एक्च्युली हो टॅक्सीचो जो विशय आसा तो सामान्य मनशाचो विशय आसा. आनी आयज जो मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जाता तितून विविध विशय सुरवातेक पासून म्हणजे फाटल्या कितलेशेच तेंपा पासून आमी पयली येयले. लँड एक्विजिशना पासून मागीर नोकऱ्यांचो विशय, स्कील डॅवलपमेंट सेंटराचो विशय आनी आयज शेवटचो विशय म्हणजे एअरपोर्ट सुरू जाल्या नंतर पहिल्या दिसाची गरज लागता ती टॅक्सी. आनी हो सामान्यांतलो सामान्य मनीस हो धंदो करता. गरीबातलो गरीब मनीस आयज टॅक्सीचेर खंय तरी आपलो उदरनिर्वाह करता. अशा वेवसाया पासून खंय तरी पेडणेकार वंचित उरपाक जायना ही कळकळ आमच्या आमदाराक आसलेली. आनी तेका लागून त्यांनी कंटिन्युअस मिटींग्स आमचे पंच मंडळ आसलेले, टॅक्सी युनियन आसलेले ह्यांच्या बरोबर घेतले. ते 3 टॅक्सी युनियन जाल्ले, तेंकां एकीकडेन हाडपाचें एक मोठें काम तेंच्यांनी पयलीं केलें. पेडण्या जोडपाचें काम तेंच्यांनी केलें. तेच्या उपरांत खंय तरी फुडें वयता आसतना CMA कडेन कंटिन्युअस मिटींग्स जाल्यो, तांच्या कडेन अधिकाऱ्यां बरोबर मिटींग्स जाल्यो. आनी चेन ऑफ मिटींग्स जाल्या नंतर आयज खंय तरी हें यश मेळ्ळें ते पेडणेकारांचे आसा आनी तेचें पूर्ण श्रेय जें आसा तेंच आमच्या माननीय आमदाराक वयता. आनी तिने युनियन पयलीं ती कॉम्प्रोमायज करून एक युनियन करून आयज सॉर्ट आवट केलो प्रस्न. आनी जे
येलो ब्लॅक येलो गाडी आसले तेंचे ब्लू केल्यात ब्लू. हांव प्रत्यक्ष पळयतां अशा प्रकारचो आमचो आमदार जेन्ना तेणी आमकां घेवन गेलो त्या आंदोलनाच्या ठिकाणी आणि तेणी जेन्ना सांगलें सकाळीं आपूण आमच्या वेळार सांगलें सांजे पर्यंत आपूण ऑर्डर घेवन हाडटलो आणि अशा प्रकारे काम करपी आमदार गेल्या जवळ जवळ 30 वर्सांत हांव आमदार मंत्री अशें खूब पळयल्या. पूण एका दिसाच्या भितर 2 दिसाच्या भितर प्रयत्न करून तेणी जे आमच्या टॅक्सीचो कितल्या दिसांचो रेंगाळलो प्रश्न मिटयल्लो आसा. गेल्या आतां 15 दिसा भितर अश्यो कितल्यो मिटिंगो आमी केल्यो जाय त्या वेळार तेंच्यानी आमकां खुबश्यो गोश्टी सांगल्यो की हो येतलो तो येतलो सगळ्यो गोश्टी आसताले. पूण आमदाराचो एकूच ठाम निर्णय आसलेलो की जे लोकांक जाय जे आमच्या पेडणेकरांक जाय तेच तळे एकूच तळे मागणी धरून रावलेलो आनी म्हाका दिसता म्हणून तो आयज ठाम आसलो म्हणून आमकां हो निर्णय आयज गव्हर्मेंटाक घेवचोय पडलो आनी म्हणून आमी लोकांक आमच्या नेवी मेळ्ळो. सो हांव ह्या निमतान खरेंच आमच्या आमदाराचे गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामोलकार.